Hallelujah. Praise the Lord. तेव्हा कारखाने वाखाणी तुम्ही आता आठवण मारून Hallelujah. कुठल्या सोबत best and best. Blessed and anointed. Amen. Amen. Hallelujah. तर आम्ही मागणे करूया देवान आमकां ह्या गांवांत हाडल्या आनी ह्या संवसारांत दवरल्या कित्याक ताका अर्गां ताका वाखाणणी दिवंक ताची हाजेरी भोगूंक वय न्हू वो आमचें व्हडपण सांगूंक ना न्हू ताचें व्हडपण गावंक वय न्हू आनी हो म्हयनो म्हणचो जुलाय 26 आयज तारीख 4 न्हू 4 जुलाय तर आमी मागुया ह्या म्हयन्यान ज्या बाबण्याचो बर्थडे जावं वेडिंग एनिवर्सरी आसा आनी हो म्हयनो आनी फुडले दीस देवान सगळ्यांक खुशालकाय दिवं बरोबर न्हू हालेलुया सर्गीच्या बापा तुका अर्गां तुका महिमा दिता दुनिया तुका वाखाणटा तुका निनवसता दुनिया आयच्या व्हडट्या दिसा पासून दुनिया आयचो व्हडतो दीस तुवें आमकां दिलो दुनिया ह्या वर्साच्या दुनिया 7व्या म्हयन्यांत तुवें आमकां भितर काडल्या दुनिया मागता दुनिया ह्या म्हयन्यांत कोणाच्यो जल्माचो दीस आहा दुनिया कोणाचे काजराचो दीस आहा दुनिया सगळ्यांक आशिर्वादीत कर दुनिया सगळ्यांक तुज्या कृपेन आनी मोगान भर दुनिया आनी ज्या बऱ्यापैन दुनिया भुरगे ना तांकां भुरग्याचें देणें दी दुनिया ज्या बाबण्याक जॉब ना तांकां जॉब दी दुनिया ज्या बाबण्याक हेल्थ ना तांकां हेल्थ दी दुनिया जी वीक आनी सीक आहा दुनिया तांकां तूं स्ट्रॉंग कर दुनिया तुज्या मोगान आनी तुज्या बळान दुनिया तुजें उतर दुनिया तांचे घोटाय आनी बोळ जावं दुनिया बाबा तुका अर्गां तुका मोहिमा दिता दुनिया आनी एवढो मागता दुनिया ह्या UK कंट्री पासून दुनिया तुवें आमकां ह्या गांवांत हाडल्या आनी जो सांबाळल्या दुनिया आमचो कायदो दुनिया ह्या UK गव्हर्मेंटा पासत मागूंक दुनिया UK मिनिस्ट्री पासत मागूंक दुनिया कसल्या सिच्युएशन दुनिया खंयच्यानूच चुकोवंक दिनाका दुनिया तुजी घोटाय आनी जाणव आयली दुनिया जे कॅबिनेट मिनिस्टर आहा दुनिया जे वडील आहा दुनिया सगळ्यांक दुनिया तुज्या कुल्पेन भर दुनिया तुज्या जाणवायेन भर दुनिया आनी मागता दुनिया सगळ्या सगळ्या दुनिया पीस दवर दुनिया कित्याक तूं जावन आसाय प्रिन्स ऑफ पीस दुनिया आख्या संवसाराक दुनिया शांती आनी समाधान दिवंक दुनिया कित्याक तूं समाधानाचो देव दुनिया तूं पीस दिणारो देव दुनिया ह्या संवसारांत जायते गडबड आसल्यार दुनिया वचत तिंगा जायते घडणे घडटले दुनिया पूण तुवें सांगलां कितें बी कॅरेज म्हण दुनिया तुवें सांगलां घोटायेन बोळार राव म्हण दुनिया आनी आपूण तो म्हूण तुज्या सांगाता आसतलो आयज तूं आमच्या सांगाता आसा देखून आयज आमी ह्या जाग्यार आसा दुनिया बापा तुका अर्गां तुका मोहिमा दिता दुनिया आयज तुवें हाडल्या भाव भयणांक दुनिया सगळ्यांक आशिर्वाद दिता दुनिया तुज्या उतरांतल्यान दुनिया तुज्या मोगान दुनिया तुज्या कुल्पेन भर दुनिया तुजी ग्रेस्ताय तुजो मोग दुनिया तुज्या मोगान दुनिया हर एकल्याक दादोशी कर दुनिया आयच्या उतर दुनिया हर एकल्याच्या काळजाक टच जावं दुनिया जी भाव भयणां आयकता दुनिया ती ब्लेस जावं दुनिया जी ऑनलायन आयकता दुनिया ती ब्लेस जावं दुनिया आनी प्रॉस्पर जावं दुनिया आमी मागता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन हालेलुया देवा गळे मारून आपल्याला वखंडी आनी उबी रावुया आनी आमी हालेलुया सांगुया आमी देवाक वर्शीप करूया हालेलुया सगळी एका तळ्यान एका मनान स्लोली डीपली One more time. Lift up your hand. Lord, touch each and everyone. Who is come to sit here, heal now, Lord. Thank you, Father. Thank you, Father.
Savior God to me. How great thou art. How great thou art. तेरा जैसा है कोई नहीं, तेरे चरणों में झुके आसमान और मरवा गाए ज़मीन। यीशु मसीह तेरा जैसा है कोई बसूया आयज देवाचें उतर आयकुया. कितें सांगता बायबल, कितें सांगता लुकाच्या चॅप्टरान, लूक चॅप्टर 5 वळ 1 कितें म्हणटा, जेणे जारताचे तोळे, जेणे जारताचे तोळे. आमकां सगळ्यांक तोळे खबर आहा न्हू? कोणाक खबर ना सांगात आनी तोळे कितें तें. कोणाक खबर ना सांगा तोळे नको म्हणून. सगळ्यांक खबर आहा न्हू? दर्या खबर आहा, तोळे खबर आहा, न्हंय खबर आहा. आमी सगळीं गोंयकारां. तर हिंगा कितें म्हणटा, जेणे जारताचे तोळे आनी त्या तोळ्याचें कितें, शिवमाव पेद्रूचें वडें. हालेलुया. सगळ्यांक खबर आहा न्हू? जेजू जेन्ना खंयी वयतालो दर्या सायडीक, सी सायडाक, तो कोणाचें व्हडें यूज करतालो? शिवमाव पेद्रूचें. आनी जायते फावटी आमकां लोक म्हणटा 2 व्हड्यांचेर पांव धरून चलता म्हणून. जेन्ना बायबल मानून चलता तो एकूच व्हड्याचेर पांव धरून चलता. हय बोल. पूण आमचें नदर कितें 2 व्हडी. पूण जेजू हांव जायते फावटी म्हणटा, कोणें समज जाल्यार जेजू एकूच व्हडें घेवन भोंवतालो, तें शिवमाव पेद्रूचें. हालेलुया. दुसरी व्हडी आसली पूण जेजून तें चूज केल्लें व्हडें. तो चूज केलो मनीस आनी ताका कितें सांगलें, तूं जावन आसा कडक म्हूण. हालेलुया. आनी तुजेर म्हजी सभा बांदतलो म्हूण. वय न्हू? तर ह्या जाग्यार आमकां कितें पळोवंक मेळटा तें पळोवया मोगाच्यान. तोळे म्हूण नाका उदक. हालेलुया. आनी जेजू आहा थिंगा उतर. वय न्हू? ज्या जाग्यार जेजू आहा त्या जाग्यार देवाचें जेजूचें उतर आहा, म्हणजे देवाचें उतर आहा. आनी ज्या जाग्यार तोळे आहा त्या जाग्यार उदक आहा. आनी जरी तर त्या तोळ्याक उदक ना जाल्यार त्या तोळ्याक कोण वळोन पळयना. पळयता? कोण ताका पळयना. कित्याक जेन्ना पासून थिंगा उदक आसता, सगळीं उदक काडूंक येता, उदक पिवंक येता, नुस्तें धरूंक येता, जायत्यो एक्टिविटी आसता. हालेलुया. तर आमच्या उदक आनी उतर आमच्या जिवितान आसूंक जाय वा ना? हालेलुया. तर आमच्या जिवितान उदकाचो आनी उतराचो कितें संबंद आसा तो आमी पळोवया. हालेलुया. तो उतराचो आनी उदकाचो कितें संबंद, कितें एफोर्ट तो.
हालेलुया. उदकूच न्हय पूण उदराची गरज आहा. बाय लूक चॅप्टर 5 1 to 3 काढा. एक वाच. हालेलुया. So it was as the multitude pressed about him to hear the word of God, that he stood by the lake of Gennesaret and saw two boats standing by the lake. But the fishermen had gone from them and were washing their nets. Hallelujah. Now, hallelujah. कितें म्हणटा पयली वळ कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 5 वळ 1 कितें म्हणटा उपरांत धोडे ते हे देवाचें उतर आयकून लोक ताचे भोंवती चेस्तालो आनी तो जेनेसराच्या तळ्याच्या धोडेर उबो आसलो. कोण धोडेर उबो आसलो? Jesus. खंयच्या तळ्याच्या धोडे? जेनेसर. हालेलुया. आनी ही घोडणी थिंगा घोडोन आसली. ही घोडणी थिंगा देखून घेताली. हालेलुया. Hallelujah. आनी जायतो लोक आयलो. म्हणजे ज्या जाग्यार जेजू आहा त्या जाग्यार लोक येतालोच न्हू. आनी तो लोक येयलो कित्याक? देवाचें उतर आयकून. आनी तो कसो ताका सरावंड जालो. म्हणजे ताका आनी दुसरी वाट ना, दुसरो जागो ना. म्हणजे जी बीच आहा वो जागा आहा त्याच्या फुडें कितें उदक आहा. हालेलुया. त्याच्या फुडें आनी वचोंक वाट ना म्हणजे उदक आहा. प्रेज द लॉर्ड. तो जेजू तळ्याच्या धोडेर उबो आसता म्हणजे बॉर्डरीचेर उबो आसता. फुडें आनी जमीन ना आनी फुडें कितें आसता? सगळें उदक. प्रेज द लॉर्ड. आनी फुडें कितें म्हणटा? उदक आनी जेजू आनी वड्याचोय उल्लेख केल्लो आसा. आमी फुडें पळोवया वड्याची खबर सांगला. चॅप्टर 5 verse 2 वाच बाय. एकूच वळ वाच. And saw two boats standing by the lake, but the fishermen had gone from them and were washing their nets. Amen. तेन्ना कितें म्हणटा थंय तळ्याच्या देगेर ताणें 2 व्हडी देखली आनी त्या खारवी देखून आपल्यो राखण्यो धुताल्यो. हालेलुया. तो कित्याक पळयता तळ्याच्या धोडेर म्हणजे 2 व्हडी पळयता. हालेलुया. आमकां व्हड्याची खबर आहा न्हू. आमकां बोट खबर आहा न्हू. आमकां राखण्यो मारपाची व्हडी खबर आहा न्हू. आमकां ना अशें ना. आमकां ताचो अनुभव आहा. हालेलुया. आनी जेजू त्या तळ्याच्या धोडेर 2 बोटी पळयता. जावं येता आनी जायत्यो आसत पूण 2च बोट्यो ताच्या मुखार देखतात. तो 2 बोटी पळयता. आनी खारवी कितें करता? खारवी आपले काम जालें म्हणटच आपली झाडां धुता. जो हालेलुया. जो पळय आपल्या धंद्याचो मोग करता, आपल्या कामाचो मोग करता, तो शेवट बरो करता. वय न्हू. जायत्या फावटी आमी कितें कितें काम आमी करता उल्यो वस्तू सांडून घेता. आमी चिंतना फाल्यां त्याची गरज पडटली म्हणून. म्हणजे केअर करता आनी ते आपल्यो राखण्यो धुता म्हणजे आपली झाडां धुता म्हणजे तांचें काम काबार जालें. हालेलुया. पयलो कोण धुता? पयलो कोण धुना न्हू. आनी जेन्ना जेजू खाली व्हडे पळयता आनी हे व्हडे आमच्या जिविताक कशें लागता मोगाच्या ना तें आमी पळोवया. आमच्या जिविताक खंय लागता हें व्हडें. हालेलुया. तर पळोवया आमी ह्याच व्हड्या सारकी जावन आसा वो कितें. आमी ह्या व्हड्या सारकी जावन आसा. ह्या व्हड्याचो संबंद आमच्या सगळ्यांक खंय लागता. हालेलुया. लागना? लागता न्हू. कित्याक तें एक व्हडें जाल्यार आमी एक व्हडें. आमी जावन आसा एक बोट. वय न्हू. ह्या बोटीन कोणाची गरज आहा? जेजूची. ऑफकोर्स जेजूची गरज आसा. आनी ज्या बोटीक जेजू ना त्या बोटीचो कांय फायदाय ना. ती आसून नासल्या सारकी. आनी जेन्ना बोटीन आसता तुफानूय येता पूण ती बोट फुडाक पावना कित्याक त्या बोटीक जेजू आसता. हालेलुया. आनी फुडें कितें म्हणटा? तर आमी चिंतुया आमी ह्या खाली बोटी भाशेन जावन आसा. वय न्हू. जायते आमच्या जिवितान आसत. आमकां बोट न्हू आमकां दिसत आमकां आमी बोट न्हू आमी एक बोटीचें आमच्या सगळें तेंच ना. पूण अशें तो जायत आमचें जिवीत जावन आसा एका भाशेन खाली आयलो. खालीपण
आणि ते खाली पण मोगाच्यान कोणाच्यानूच भरून काडच्या बोटीन कितली वेट घाल कितलें वजन घाल पूण जेन्ना पासून त्या बोटीन देवाचें उतर ना जेज ना ती बोट कितें जावन आसा एक खाली बोट ताचो उपयोग तूं कितलोय केलो ताका फायदो कांय आसचो ना त्याच्या बोटीचो कांय मिनींग वो मतलब आसचो ना हालेलुया तो जायत्यो फावटी मोगाच्यान आमी खाली जाल्ले आसा हालेलुया वय न्हू आमी खाली जाता न्हू आमी खाली आसा न्हू जायते फावटी आमच्या लागीं जायते आसा पूण आमकां एक भितरल्यान खालीपण दिसता निराशपण दिसता कितें तरी उणें दिसता आनी तें उणें कोण दितलो उणेंपण कोण भरून काडटलो हालेलुया तो आमची खाली कूड जावन आसा ही खाली वडें आनी हें खालीपण भरून काडूंक आमकां ओत्मीक देण्याची गरज आसा हालेलुया संवसाराची क्रेस्ताय जायते आसत जायते ना न्हू जायते आसत पूण जेन्ना पासून ओत्मीक उतर आमच्या जिवितान ना ओत्मीक देणे आमच्या जिवितान ना तें खालीपण जावन आसा प्रेज द लॉर्ड आनी जें पळय कितें आमच्या समें आसा तें आदींच आमी मेळें करून दवरलें आसा कितले जाणां एग्री जाता जें कितें पळय आमच्या समें आशिल्लें तें आदीं फुडेंच आमी मेळें करून दवरलें आसा कितले जाणां एग्री जाता सोसमोक ना न्हू देवान आमकां आदींच पवित्र आत्मो दिल्लो आसा वय न्हू पूण त्या पवित्र आत्म्याक आमी सांबाळून दवरला ताका आमी खंय ना जाल्यार खंय दुखयला न्हू कसलें कसलें तरी चूक करून ताका अपमान केला न्हू एका भाशेचें मेळेपण जावंक ना जर आमचो कायदो कितें आसलो सांबाळून दवरपाचो तो शिमोन पेद्रो आपली जाणां धुवन सांबाळून दवरता ते भाशेन पूण आमी कितें केलें आमी करून चुकल्या मोगाच्यान पयलीं आमी चुकता वय न्हू हालेलुया तुमकां जरी सजमोला जाय विचारूंक जाता प्रेज द लॉर्ड आमी शिकोया हालेलुया तर जें कितें आमच्या समें आशिल्लें तें आमी आदींच मेळें करून दवरलें आहा उत्तर वळोवन आमी ताका पळोवंक ना ताची आमी खबरूय करूंक ना कित्याक आमकां विसर पडलो आसा आनी जेन्ना आमी देवाच्या उतरांतल्यान पयस वयता पवित्र सभेंतल्यान पयस वयता आमच्या जिवितान विसर पडटा म्हणटा संवसाराचेर सगळो उगडास आमकां संवसाराचेर सगळें आसता आमकां पूण देवाच्या उतराचो उगडास ना आनी कितें जाता आमी खाली जावंक पावता आमी वस्को जावंक पावता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड आनी दुसरें कितें देखता खारवी आपली झाडां धुता कित्याक ताका त्या झाडांचेर ताचो वावर धंदो चलता ताचो घराबो चलता ताचें पोट चलता म्हणजे तो ताचेर तें साधन जावन आसा आनी तो आपलें तें सांबाळटा आमी कितले फावटी सांबाळूंक दिना गरज जाली आमी वस्तू काडून सायडाक दवरता आमकां खबर ना दुसऱ्या फावटी त्या वस्तूची गरज पडटली म्हूण जाणान जावन आमी निग्लेक्ट करता बायबल काडून आमी नाका थंय दवरता जेन्ना दवरपाचो जागा आसा थिंगा आमी दवरना हालेलुया कित्याक आमी तें चिंतिना तें देवाचें उतर पवित्र उतर ताचो जागो खंय आसूंक जावो प्रेज द लॉर्ड जरी आमकां उगडास ना जाल्यार तें उगडास हाटाचें उतर आमी खंय दवरूंक जाय तेवूय आमकां खबर ना जायत्यो फावटी प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तो झाडां धुता झाडांची सफाई करता कित्याक तो जाणा ती झाडूच म्हाका फुडें वतली त्या झाडा वयल्यान त्या झाडा वेल्यान म्हजो धंदो फुडें पावतलो त्या झाडा वेल्यान म्हजो घराबो जियेतलो हालेलुया वय न्हू त्या पासून निवृत्तकाय करता सफाई करता आनी बरो खारवी मोगाच्यान सदांच आपली झाडां सांबाळटा तो आपल्या जिवाचें नुकसाण पळयना कितलोय थकवा आसा जाल्यार पयलीं आपली बोट झाडां तो जाग्यार दवरता कित्याक तो ताचो मोग धंद्याचो मोग आपल्यापणाचो मोग हालेलुया तर कितें म्हणटा ते आपल्या वस्तूचें केअर करता आमी कितले फावटी आमच्या वस्तूचें केअर केला जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जी वस्त आमकां गरज जाय तेन्ना जायना जाल्यार आमी तेजी बेपर्वा करता तर हिंगा ह्या जाग्यार कितें शिकयता सांबाळपाची आमी सांबाळपाची गरज आमी तोंडान सांबाळटा पूण आमच्या कुडीन ती नितळ करून सांबाळपाची गरज आसा तशें देवाचें उतरय मोगाच्यान आमी सांबाळपाची गरज आसा हालेलुया प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया. जर जितले नितळ न्हू तितले बोलाक एक बरें. जितले आमी आमची कूड नितळ दवरता न्हू तितले सिकनेस पयस रावता. हालेलुया. जितले देवाच्या उतरान आमी नितळ रावता न्हू तितले आमकां नितळ आनी निर्मळ जिवीत भोगूंक मेळटा. वय न्हू. हालेलुया. त्या पासून नितळसाण चड गरजेची. तर मोगाच्यानो आमचें जिवीत कोण नितळ करता? आमी संवसाराच्यो वस्तू नितळ करता. वय न्हू. आमची कापडां नितळ करता, आमची जेवणाची आयदनां नितळ करता, सगळे वस्तू आमी पूण आमचें जिवीत कोण नितळ करतलो? गरज आहा आमचें जिवीत नितळ जावपाची? आसा न्हू. कित्याक एकूच जिवीत आहा तें. दुसरें आनी जिवीत मेळचें ना. दुसरें जिवीत मेळटलें आमकां? एकूच जिवीत दिल्लें आहा जाल्यार कितलें मोलादीक तें आनी कशे भाशेन आमी सांबाळूंक जाय आसलें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. ज्या मनशांक मोगाच्यान सीख आहा न्हू जिविताक दिसाक दीस म्हणजे सारवार जावंक आशेता तांची दशा पळयत जाल्यार केन्ना कळून येता. आयज आमकां देवान जिवीत दिलां. आमी चिंतीन हांवें जिवीत कोणाचो आहा तें कशें सांबाळूंक जाय. हालेलुया. पूण जो मनीस सीख आहा तो एका दिसाक आवडेता. पयशे आसा पूण कांयच फाव तेजो उपकारना. वय न्हू. चारी वदांनी पिडेन ताका धरलो आसा सुटका ना पूण सुटका कोण दिता? देवाचें उतर. हालेलुया. कित्याक आच्यात हांव सुटका. प्रेज द लॉर्ड. तो जेनेजाराताचें तोळें म्हणजे त्या तोळ्याचें उदक आनी देवाचें उतर आनी शिमावाचें व्हडें जावन आसा. तर कोण शिमावतो? हांवूच कोणी तरी आसतो. आमच्याच मदें आसतलो न्हू. आमीच. इनफॅक्ट आमीच. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. आनी लास्ट वर्ड वॉज बाय 5 Luke 5:3. Then he got into one of the boats, which was Simon's, and asked him to put out a little from the land. And he sat down and taught the multitudes from the boat. आता जेजू म्हणटा कितें? तातूंत एका वड्यार चडोवन तें शिमाव पेद्रूचें वडें आसलें म्हणटा. जेजून एक वडें विसरून काडलें. दोगां मदलें एक विसरून काडलें. हालेलुया. तर म्हाका आमी विचून काडपाची गरज आसा. आमी जायत्यो फावटी दोळ्यांक देखता तें विचून काडटा पूण त्या व्हड्याची मजबूती आहा वो ना, तें बॅलन्स धरतलें वो ना. अश्यो जायत्यो गजाली आसा, खबरो आसा, ताचेर आमी फोकस करपाची. आनी त्या वेळार कितें तें एका जाग्यार चडोवन ताणें कितें केलें? शिमावाचें तें व्हडें काडलें. ताणें तें व्हडें विचून काडलें. प्रेज द लॉर्ड. तर ताणें दुसरें व्हडें कित्याक काडूंक ना? हालेलुया. कळून येता की शिमाव सेवा ताचो व्हडलो एक प्लॅन आसा. आयज देव आमकां जेन्ना विचून काडटा न्हू आमच्या समय देवाचो एक व्हडलो प्लॅन आसता पळयता. हालेलुया. जी कोण म्हजी भाव भयणां ऑनलायन आसा, जी ऑनलायन मेसेज आयकतली हांव, तुमच्या सभेत देवाचो एक व्हडलो प्लॅन जावन आसा. आयज पासून तो उक्तो जावंक ना पूण दीस येतना तो देव उक्तो करतलो. निराशी जावपाची गरज ना. आमी निराशी जाता आनी आमकांच आमी फटोवन घेता. कित्याक जेन्ना जेजून शिमावाचें व्हडें विचून काडलें, शिमाव पेद्रूचें व्हडें विचून काडलें, देव म्हाका तुका आनी आयकतल्यांक आनी देवाक रावतल्यांक देव विचून काडटलो. प्रेज द लॉर्ड. जावन आसा देवाच्या उतरा प्रमाणे वासावणी. ही देवाच्या उतरा प्रमाणे प्रोफेसी जावन आसा. म्हाका कोणाक घेवंक जाता ताणें घेवची, आपल्या जिविताक लावची आनी आशिर्वादीत जावचें. हालेलुया. आनी कितें म्हणटा? आनी ताणें कितें मागलें? मातशें तोडेक लावन तें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. हालेलुया. तर मागप सद्दां बरें न्हू. ओडून घेता तें कुशीन वो मागून घेता तें कुशीन. जायत्यो फावटी आमच्या गांवांत उडी आसली, तार आसली, आलतोड सरपतोड, जायते भुरगे मस्तेपणांनी घेताले आनी ती तार उडे सोडटाले आनी आपल्याक जाय त्या भाशेन फुडें वताले. कित्याक तो जो तारयो आसलो तें काम करपाचो तो वस्कोत आसलो बाडो. ताच्या वस्कोतायेची फकाणां करताले. हालेलुया. कसलें आमच्या जिवितान आमी पळयलां. प्रेज द लॉर्ड. आनी कितें म्हणटा? आनी व्हड्यार बसून थंय तावन त्या लोकांक शिकूंक लागलो. म्हणजे तोण्याची दोड, दोड्या उपरांत उदक, तो उदकाचेर जाय जाल्यार व्हड्याची गरज. आमकां सगळ्यांक व्हड्याची गरज आसा. तर उदकाचेर आमी
कशी रावतली आमच्या रावंक जायना देवाच्यान रावूं येता जेजूच्यान रावूं येता तरी ताणें व्हड्याचेर रावून शिकयलें कित्याक त्याच फुडें आनी जागो नासलो चारय वतांनी देवाचें उतर कितें सांगता ताका म्हणजे वेडो घालून आसले वो साबार जायतो लोक आसलो प्रेज द लॉर्ड तो जेजून दोगां मदलें एक वडें मिचून काडलें कित्याक जायत मोगाच्यान कित्याक जाय हाचे वयल्यान आमच्या जिवितांत कितें आमकां शिकोवंक मेळटा जेजू म्हाका तुका केन्नाय कोण विचून काडटलो फकत आमी रावपाची गरज आनी जायते जाणांक विचून काडले आसा पूण तांकां खबर ना जी म्हणजे ऑनलायन भाव भयणां आयकता तांकां सांगता कितल्या जाणांक तुमकां विचून काडले आसा पूण तुमकां खबर ना कित्याक देवाच्या उतराक आमी कान आनी काळीज दिवंक प्रेज द लॉर्ड रायट खबर ना कित्याक देवाचें उतर खबर ना गिफ्टेड आहा ती देणी आहा तांकां पूण उतर ना मोगाच्यान आनी जेन्ना उतर ना तेन्नाय शेका जावंक पावता पडोंक पावता हालेलुया आनी शिमोन पेद्रूचो एक बरो गूण दाखोवंक येता शिमोन पेद्रून कितें केलें ताका ना म्हणोंक ना ताका ताणें व्हडें ना म्हणोंक ना जायते फावटी कित्याक शिमोन पेद्रूचो पयलींच वळख तांची पयलींच बॅट तेंची जायते फावटी आमी कितें अनपतीच कोण मनीस आयलो जाल्यार आमी कितें म्हणटा म्हज्या गोड्याक कितें आटलायता म्हज्या वस्तू कितें आटलायता म्हणटा ना पूण ताणें तशें कांयच म्हणोंक ना ताणें तशें कांयच म्हणोंक ना ताका अलावड केलें परवानगी दिली इनफॅक्ट ताणें त्या फुडें व्हेलें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर मोगाच्यान आमी दिवपाची गरज आनी दिवंक आमी शिकपाची गरज जायते फावटी दिवपाचो टायम येता न्हू आमकां फाल्यां ताची गरज पडटली आज कित्याक दिवया फुडाराक ताची गरज पडटली आमी कित्याक आतांच तें दुसऱ्याचेर काबार करुया असली चिंतना आमच्या मदीं जायते फावटी येता त्या पासून जे आमी देवाचें उतर आयकता जशें शिमावान दिलें अलावड केलें आमी अलावड करुया देवाच्या कामाक तर कोणी कसलीच वस्त मागता हालेलुया जेन्ना जेजू गाडवाच्या पोराची गरज पडली पळय न्हू ताणें आपल्या दोगांशी सांगलें वसा तुमच्या जाग्यार तुमकां गाडू मेळटलें गाडवाचें पोर मेळटलें ताका सोडात म्हजेशी हाडात आनी कोणूय तर तुमकां विचारीत ताका कित्याक सोडटात वो कित्याक वतात सांगात सोन्याक ताची गरज आसा आनी इनफॅक्ट तशेंच जालें ताका विचारलें तुमी ताका कित्याक वतात कारण सांगात सोन्याक ताची गरज आसा आनी तेणी ताका रोखडेंच व्हरोंक अलावड केलें हालेलुया हालेलुया तर ताका रोखडेंच व्हरोंक ताका अलावड केलें तर मोगाच्यान जेन्ना देवाच्या गरजेक कितेंय तर आमच्या तावन गरज पडटा आमी अलाव करपाची गरज आसा आमी दिवपाची गरज आसा हालेलुया तो वेळ पत्तून येवचो ना पत्तून देव तसलो वेळ आमच्या जिवितांत हाडीत ना हाडीत आमकां खबर ना पूण जेन्ना वेळ येता तेन्ना आमी तें दिवपाची गरज आसा आनी तेन्ना आमी दिना जाल्यार कोण दितलो मोगाच्यान प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी जेन्ना ते दिता ते भायर म्हणजे उदकान दर्यान व्हरता म्हणजे त्या तळ्यान भायर व्हरता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी कितें म्हणटा हे तो बोट उदकान आनी उदकाचेर बोट आसा प्रेज द लॉर्ड जेन्ना दिलें आनी व्हेलें तेन्ना कितें जालें बोट उदकान आनी उदकाचेर बोट त्याच भाशेन मोगाच्यान आमी जेजू सांगता आनी जेजू आमच्या सांगता हालेलुया कितलीं जाणां आसात म्हणटा जेन्ना आमी तशें दिता जाल्यार जेजू सांगता आनी आमी आनी जेजू आमच्या सांगता आसतलो वय न्हू प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तर उदक जावन आसा पवित्र आत्म्याची उदकाक पवित्र आत्म्या सोर केल्ली आसा आनी बोट जावन आसा पवित्र सोबेचो उदक तर ती बोट व्हडें जावन आसा पवित्र सोबेचो रूपकार तर आमी कोण जावन आसा मोगाच्यान हालेलुया आमी व्हडें न्हू आमच्या भितर देवाचो आत्मा ना आमी पवित्र सोबेचो रूपकार जावंक शकना हालेलुया आमीच तें पुलपीट न्हय आमच्यात देवाचें उतर घेता न्हय पूण दिवंक जाय दिता तें व्हरता मोगाच्यान हालेलुया तर आमकां पवित्र आत्म्याची
गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर आमी आमचे वयर जेजूक अधिकार दिवपाची गरज आसा. हालेलुया. आणि जो अधिकार आमी दिल्या शिवाय प्रेज द लॉर्ड, ग्लोरी टू गॉड, जेन्ना जेजू दारार मागता आणि कोण दार उगडटा ताच्या सांगाता रावतलो, जेयतलो, खातलो, पियतलो म्हणटा. जेजूच्यान भितर येवंक जायना, जाता न्हू. पूण जेजू दारार मागता, पूण दार उगडून आपूण भितर वचना. तो म्हणटा तुमी उगडपाक ना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर तशी पवित्र आत्म्याची आमकां गरज जावन आसा मोगाच्यान. त्याच पासून आमी जेजूक आमच्या जिविता वयर अधिकार दिवपाची गरज आसा. जे आमच्या जिवितान वायट जाता ताचेर अधिकार दिवपाची गरज आसा. जेन्ना आमी अधिकार दिवंक फाटीं सरता जाल्यार आमी पिकास नको जाता. वा आमकां तें फुडें मेवचें ना. कित्याक सांगूंक जाय, जेजू असल्या सिच्युएशनाक तूं अधिकार घे, तूं उबो राव, तूं म्हज्या घराब्यार उबो राव. हांव तुका येवकार दिता म्हज्या घराब्यान, हांव तुका येवकार दिता म्हज्या फॅमिलीन, हांव तुका येवकार दिता म्हज्या जिवितान. तूं वाट चोय म्हाका. आनी जेजू आमकां सोडून घालतलो. हालेलुया. जेजू आमकां सोडून घालतलो. कितल्या जाणां दुबाव हा जेजू सोडून घालतलो म्हणून. जशें आमी जेजू सांगे मागलें, तूं म्हज्या जिवितान यो आनी तूं म्हाका फुडें व्हर. हालेलुया. म्हज्यान जायना हें जिवीत ताणून, म्हज्यान जायना हें सिकनेस वचून. जेजू येवचो ना, सोडून घालतलो. कितल्या जाणां डावट आहा जाल्यार सांगात डावट आहा. प्रेयर करुया. हालेलुया. तर आमी जेजू सगळें लागीं सरपाची गरज आसा मोगाच्यान. आनी जेजून कितें केलें, जेन्ना तो दोडेर आसलो, लोकांच्या सांगाता आसलो, म्हणजे लागीं आसलो, कोणा सगळें उलोवंक ना. उलयला उलोवंक ना. जेन्ना तो बोटीर बसून भायर गेलो, भायर ताणें उलोवपाक कमेस केलें, भायर ताणें शिकोवपाक कमेस केलें, भायर ताणें देवाचें उतर ताणें दिवपाक कमेस केलें. हालेलुया. जायत्यो फावटी मोगाच्यान आमचे सर यशस्वी जाता. आमचें ब्लेसिंग लागींच आहा पूण आमकां मेवना. हालेलुया. आमचें ऑनलायन माहिती बाबड्यात आमचें ब्लेसिंग लागींच आहा पूण आमकां मेवना. कित्याक मेवना? आमकां दिवपाचो टायम येवंक ना, आमचो टायम पावूंक ना. पूण जेजू बोटीर पयसतान उडयता. हालेलुया. पयसतान देवाचें उतर दिता. हालेलुया. पयसतान देवाचें उतर वाडटा. हालेलुया. पयसतान ब्लेसिंग दिता. हालेलुया. पूण लागीं आसलो कोणाकूच ताणें एकूय उतर म्हणूंक ना, एकूय ब्लेसिंगाचें उतर दिवंक ना. म्हटलें हालेलुया. कित्याक जायत्यो फावटी आमची ब्लेसिंगां लागीं आसल्यार ती आमकां मेळना, पूण पयसतान येता. आनी हो जावन आसा देवाचो प्रेम मोगाच्यान. आपले आसा ते आमकां पयस रावतले, पूण पयस आसा ते आमकां लागीं रावतले. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. तर मेसेज जावन आसा ही मोगाच्यान. आयची मेसेज जावन आसा ही, जेजू वड्यार बसून लोकांक शिकयतालो. प्रेज द लॉर्ड. आनी एका उतरांतल्यान जेजू तांचें जिवीत दितालो. हालेलुया. तांच्या जिविताची पेकोणी करतालो, तांच्या आत्म्याची पेकोणी करतालो. हालेलुया. दुसऱ्या उतरांनी सांगप म्हणजे नितूळ करतालो, साफ करतालो. हालेलुया. कित्याक हांवें आदींच सांगना, जें कितें आसलें तें आमी मेळ्ळें केल्लें आसा. जें मेळ्ळें जातकच म्हणटो आनीकूय ताका चिकोल लागता, आनी तें मेळ्ळें जाता, आनी तें सारकें गोश्ट जायता जाल्यार तें नितळ करपाची गरज आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जेजू एका उतरांतल्यान त्या लोकांक दितालो मोगाच्यान, त्या पोरजेक दितालो मोगाच्यान. आनी आयज म्हाका आनी तुका आमकां पवित्र पुस्तकांतल्या उतरांतल्यान जेजू दिता. जसो आपल्या रोगटान दुनून नितळ करता तेजें उतरूय आमकां दिता मोगाच्यान. फकत आमी जेजूक दिवपाची गरज आसा, आमी जेजूक आयकोवपाची गरज आसा. हालेलुया. तर जेन्ना तो नितळ करता आमकां पेकोणी करता, पेकोणी दिता. हालेलुया. ताचें जिवीत आमचें जिवीत सांबाळूंक व्हरूंक तो आमकां आदार करता. प्रेज द लॉर्ड. जायते फावटी आमचें जिवीत आमच्यान सांबाळूंक जायना, आमकां उगट लागता, पूण जेजूच्या उतरांतल्यान तें आमकां फुडें व्हरूंक आदार मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तर एक खारवी झाडां धुता आनी जेजू आमचें जिवीत. प्रेज द लॉर्ड. एक खारवी आपली झाडां धुता, कित्याक तो बरो खारवी. कित्याक हांव बरो म्हणटा, ताका त्या झाडांचो हुस्को आसा. आनी जेजू कितें करता, आपल्या परजेचें जिवीत दिता.
मेळे जिवीत दिवन ते नितळ करता आपल्या आपल्या उतरांतल्यान वय न्हू कित्याक आपल्या पोरजेचो इबाड जालो जेजूक नाका कित्याक ताचें मिशन कितें आमकां सगळ्यांक साल्वेशन आमकां सगळ्यांक आपल्या सांगाता व्हरोंक वय न्हू कित्याक म्हणटा हांव आसा तुमी आसूंक जाय हांव वता आनी परतून येतलो मेन्शन घर तयार करून येता आनी परतून येतलो आनी हांव तुमकां वता ज्या जाग्यार हांव आसा थिंगा तुमी आसूंक जाय हालेलुया तो जेजू कितें करता मोगाच्यान जशें तो खारवी झाडां दिता जेजू आमचें जिवीत दिता आपल्या उतरांतल्यान जेन्ना आमी पवित्र सभेन येता देवाच्या घरान येता जायते फावटी कोणूय तो जावं देवाचो सर्वंट जेन्ना उतर दिता ताणें म्हाका म्हटलां पळय 2 फावटी म्हाका पयला म्हाका म्हटलां देवाचें उतर देवाच्या तरुणार्थान गेलां हें म्हजें उतर न्हू हें खंयच्या सर्वंटाचें उतर न्हू आनी नदर हांवें वयर मारपाची कोणूय सर्व वयर पळयतलो खंयचेकूच पळयतलो न्हू जाल्यार कसलें दुबावाचें पातळ घेवन तुका लागता जाल्यार घे तुका लागता जाल्यार मानून घे तुका लागता जाल्यार रिपेंट जाव मोगाच्या भाव भयणाक सांगता ऑनलायन आयकता तुमकां लागता जाल्यार मानून घ्या रिपेंट जावा कित्याक जेजू आमकां दिता जसो खारवी आपली झाडां दिता जेजू आमचें जिवीत दिता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तो खारव्याक आपल्या झाडांचें पडना कित्याक तो तांकां सांबाळून दवरता जेजूक आमच्या जिविताचें पडला कित्याक जेजू आमकां सांबाळून दवरूंक सोदता सांबाळून राखून दवरूंक सोदता हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तर आमच्या जिविताची साफाई जाल्ली जाय मोगाच्या आमच्या जिविताची नितळकाय जाल्ली जाय आमी कापडां धुता घरान नेटयता सगळ्यो वस्तू आमी नेटयता पूण वतम्याचें कितें वतम्याक कसले आमच्या दाग लागिल्ले आसात कसले दाग आमी लावन घेतले आसात आनी वयल्यान आमी कितें म्हणटा हांवें कांयच करूंक ना म्हाका कांयच खबर ना सगळें खबर आसा मोगाच्या न्हू पूण जायत्यो फावटी आमी आमकां फटयता हालेलुया आमी आमकां फटोवचे परस आमकांच आमी जेजूच्या हातीन घालया जेजू दुदाच्या प्रमाणे आमकां धुवूंक हालेलुया जेन्ना दुखतना मातशें तर घासतना तो लागलें जाय तूं रडचें न्ही मोगाच्या दाग वसोंक जावो हालेलुया प्रेज द लॉर्ड तो जेजू सगळें आमकां दिवया आनी जेजू आमकां नितळाक निवृत्त करतलो कित्याक जशें तो आपल्या फॅमिलीचें पोट भरता त्या झाडांतल्यान त्या धंद्यांतल्यान तशें आमचें जिवीत जेजू नितळ आनी निर्मळ करता आपल्या उतरांतल्यान प्रेज द लॉर्ड तर जेजू ह्या उतरांतल्यान जेजू आमचें जिवीत दिता आमी कितलीं जाणां मानून घेवंक तयार आसा कितलीं जाणां मानून घेवंक तयार आसा मानून घेवपाची गरज आसा सजमन घेवपाची गरज आसा त्याच पासत कितें म्हणटा जेनेराताचें तळे आनी शिमांव पेद्रोचें व्हडें हालेलुया हे आमच्या कुडींत आमच्या जिविताक खंयच्या वदान लागता ते आमी वळखून घेवपाची गरज आसा आनी लागता थिंगा आमी घेवपाची गरज आसा थोडीशी स्टोरी त्या तळ्याचें नांव दिलें ह्या जेनेजाराताचें तळें हांवूच तें तळें आमीच तें तळें वय न्हू आमीच ती बोट त्या तळ्यान झाडां मेळ्ळी जाता आमचें जिवीत मेळ्ळें जाता ह्या संवसारान आमचें जिवीत मेळ्ळें जाता जात करून आमी घेता कोण आमकां दितलो शिमांव पेद्रो आपल्या झाडांचो मोग करता जेजू आमच्या जिविताचो मोग करता प्रेज द लॉर्ड आयज जावन आसा ही मेसेज मोगाच्यान आमकां सगळ्यांक देवाक ताळयो मारून आर्गांनी वाखाणी हालेलुया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया ग्लोरी टू